आमी नेट घायल्ले भायर नेटाक आमकां चुकोन एक व्हडली गोबी मेळ्ळी आनीक बरी व्हडली ती हांवें वेट करून चोयल्यार 120 kg जाली ती आनीक हांवें असली गोबी जायते वर्सांनी चोयल्या सो पयलीं जायते वर्सां पयलीं चोयलेली हाज्यान पयलीं तुवें हाज्यान व्हडली बीन गोबरी काडलेली केन्ना ना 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 ही म्हाजी फर्स्ट सगळ्यान बिगस्ट कॅच पयले पावली पूण व्हडलें नुस्तें दवरलें तुवें हाजे पयलीं दवरला आनी आहा आमकां व्हडलें नुस्तें ना न्हू आहा मेवता पूण हें चड व्हडलें आतां कितल्यांक सुमार लागली तुका म्हणजे हे कितें रातच्या मातसो 12 ती 1 भितर नायटी मागीर काडपाक त्रास जालो काडपाक जाल्ले आमचे आमी लिवर जालें न्हू 4-5 जाणांनी उबारून भितर गेली सो म्हाका खबर ना ती येद दवरली आहा म्हणून मागीर हिंगा वयर काडली म्हणटा तेन्ना आमकां कळ्ळें ती एक व्हिडिओ आयला तातूंत भितर 4 लोक उखलतात हय हय ते मागीर मनीस आनी तितून हांवूय आहा खूब आयसान घालतात आतां मागीर ती आतां कितें विकपाची काय कितें मागीर विकपाचें आमी ती चड व्हडली आहा न्हू सो ते घेवपाक मातशें त्रास करता सो 2 पार्टी कडेन सांगला सो ती ओवरलोड दाखोवपाक लागली सो तेन्ना म्हाका कळ्ळें ती मोर दॅन 100 आहा म्हणून सो बेजिकली तुमकां पयलीं बारीक दिसली ती हय पयलीं आमकां बारीक दिसली ती एक 40-45 kg जातो म्हणून पूण जेन्ना बोटींतल्यान भायर काडली तेन्ना कळ्ळें आमकां चड व्हडली आहा ती घेता आसतना ते आमकां कांय कळोंक ना स्केल न्यू तुजी ती हय स्केल न्यू